मुगळा सर पदवेदारा देवा बाप्पा आमच्या राया आनी आमच्या धनी आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तूं चलोवन आसाय आनी त्या राजवडके अधीन आमी शांतीन जिवन आसा ह्या पासत तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस तुवें आमकां फावो केलाय आनी तुका वळखल्या ह्या भावार्थी लोकां सांगाता दीसभर तुका महिमा दिवन तुजें उतर आयकून कुरपा जोडचो हो वर्तो अवकाश तुवें आमकां ह्या संवसारान दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता ह्या भोव पवित्र घडये तुका आयकूच्या पयलें तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयिल्ल्या म्हाका आनी ह्या तुज्या भुरग्यांक आमकां समेत तुज्या अधीन दिता न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खलतेपणान ते उतर आमी मानून घेवन आमची उरलेली जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक तूं फावो जावचें तसली कर हे मागणी आमी करता तेस तुजे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो हें तुमी उगडास दवरा म्हणून जेजून सांगलें ह्या उतरांचेर उगडास दवरून ताका आयकून ताणें दिलो तो भरवोसो खरो म्हूण चिंतून आयिल्ल्या मोगळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशें आसात तुमी ब्रदरान आमकां सांगलें न्ही गी कोण सुम्याच्या एकवटांत आसात ती बरींच आसात आनी कोण बरी नात ती एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत बरी जातात या जातेली म्हणून प्रेज द लॉर्ड आमेन थोडीं जाणां तुमी 8 दीस जावन सुम्याच्या पांयां बसून सुम्याचें उतर आयकूनच आसात वैमू थोडीं जाणां तुमी निरंतर विनवणी करून त्या विनवणेंतच आसात सुम्याच्या एकवटांतच आसात थोडीं जाणां तुमी बऱ्या मोनान सुम्येची सेवा करून त्या सेवेंतच बऱ्या मोनान आसात ह्या सुम्याच्या सेवेंत ताज्या विनवणेंत ताज्या उतरांत आसतना आमकां वायट खबर आसा गी पाड खबर आसा गी तुमकां आयकूंक मेळ्ळी गी ना मोगळ भावा भयण्यानो संवसारांतली खबर कितें म्हण आमी जाणा वैमू रूख पडलो घर पडलें बस पडलें ट्रेन पडली फ्लायट पडलें पुरा पडलेले खबर आमकां संवसारांत आयकूंक मेळटात पूण आमकां हर एक दीस म्हणल्यार बरी ताजें उतर दिवन तो जिवितांत आमकां उबारून आसा वयर उठोवन आसा मोगळ भावा भयण्यानो उबारून आसा गी ना वयर वयर तो उबारून आसा गी ना वयर उबारून आसा जिवीत खंय आसा पदकाचें बक्षाणें खंय आसा आशिर्वाद खंय आसा समृद्ध जीवन खंय आसा ग्रेस्तकाय खंय आसा ह्या सर्गीचें राज खंय आसा ती वाट कशी मेळटा हें पुरा आमकां दाखोवन सांगून दिसान दीस तो आमकां वयर वयर उखलून आसा वय मोगळ भावा भयण्यानो देखून आमी भागी उडोली ब्रदरान तुमकां खाली विचारलें मात्र ताळयो पेटोवंक येतात गी म्हण विचारलें मात्र वय मू तितल्या भितर तुमी ताळयो पेटोवन जाले तुमी कितल्या उर्बेन आसात म्हणून तांतूं कळटा आयकून आयकून ही विनवणी करन ताज्या मोगांत जिवन जिवन तुमी कितल्या उर्बेंत भरल्यात म्हणून म्हाका समजलें खाली विचारलें मात्र तुमकां ताळयो पेटोवंक येतात गी म्हण वय मू तितल्या भितर तुमी ताळयो पेटोवनूच जाले आनी मागीर सांगलें ब्रदरान सगळो दीस पेटयला जातात गी ना पेटोवच्या वेळार मात्र पेटोवचें सगळो दीस पेटयला कितें म्हणटात मागीर दुसरेंच म्हणटात वय मू देखून आयकूच्या वेळार आयकाजे आनी ताळयो पेटोवच्या वेळार पेटयजे स्तुती केच्या वेळार स्तुती करीजे ताका महिमा दिवच्या वेळार महिमा दिजे आनी न्हिदच्या वेळार आमी बरें न्हिदाजे देखून मोगळ भावा भयणीनो तुमी जाणात जेजू क्रिस्त सुवार्ता परगट करतलो वय मू वय गी न्हय आनी ताणें परगट करतना हारी हारीनी लाखां लाखांनी लोक ताका वेडो घालनासलो आनी ताणें सुवार्ता परगट करतना 3 टायपाचो लोक येतलो कितल्या टायपाचो 3 टायपाचो लोक ताज्या पांयां तळा येतलो एक टायपाचो लोक असो साबार जाणां ताका आयकत येयली ताका सत मानतेली आनी होच देवाचो पूत जेजू क्रिस्त सोमी आमकां जिवीत दिवचो म्हणून बापाक ती महिमा दितेली आनीक टायपाचो लोक खंयचो ताणें सुवार्ता परगट करतना ते उसांबळ जातले आनी अर्द्यारच देवळांतल्यान भायर वचून ह्या सिनागोगांतल्यान भायर वचून हातांत फातर घेवन देवळाच्या बागलार येवन उबे रावतले ताका आतां फातर आमी मारता म्हणून हो दुसरो टायपाचो लोक आनी एक टायपाचो लोक ताणें सुवार्ता परगट करतना असो तांचे भितर आसलो खोटो आत्मो उसांबळ जातलो गी देवळा भायर वचून सिनागोगा भायर वचून ताका कसो लागाड काडचो गी म्हणून ताजे विशयांत भितोरी करनासलो कितल्या टायपाचो लोक तुमी आयकलो 3 टायपाचो लोक एक लोक ताका सत मानतलो एक टायपाचो लोक ताजे विरोध रावतलो एक टायपाचो लोक ताजो जीवच काडूंक प्रयत्न करतलो
आतां आमी खंयच्या ग्रुपांतले म्हण आमीच वेंचून काडूंक जाय. हांव कांय सांगना ह्या विशयान. कित्याक म्हळ्यार आतांय ह्या संवसारांत तीन टायपाचो लोक आसा. ही सुवार्ता सत मानून जेजूचो क्रिस्त सोमी म्हण ताका अर्घ दिवचो लोकय आसा. ह्या सुवार्ता परगट करतल्याक भायर रावन फातर हातांत घेवचो लोकय आसा. आनी थोडे हाका आमी नांच करया म्हणचो येवजन घालचो लोकय आसा. पूण हांव देवाक अर्घ दितां, तुमी ही सुवार्ता आयकून सत मानतली देवाची भुरगीं म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. वैमू ही सुवार्ता आयकून सत मानून जेजूचो क्रिस्त सोमी ताजे ते मात्र जिवीत आसा म्हणून आमी हांगा आयल्या. वैमू आतां आमी जाणा मोगाळ भावभयणीनो, ह्या बायबलांत एक उतार आसा आनी तें उतार जावन आसा देव कितेंय करता सगळें तें बऱ्याक करता म्हणून एक उतार आसा. वैमू आतां हें उतार हर एकल्यानी सांगयेत गी. कोणें हें उतार सांगयेत? भावार्थ्यान आतां संवसारांत भावार्थी लोक आसा, भावार्थ नातलेलो लोक आसा. वैमू आतां भावार्थी लोक म्हळ्यार कोण? वो देवाक वळख खाल्लो लोक. आतां दुसरो लोक आसा संवसारी लोक म्हळ्यार आणखी देवाची तांकां वळख जावं पुरो अन्य जातीचे आसात, हिंदवांची आसात, आमच्या क्रिस्तांवां भितरलींच आसात ती नात, आमच्या कुटुंबांतली आणखी आसात ती नात. आणखी तांकां खऱ्या देवाची वळख जावना. तांणी सांगयेत गी हें उतार. देव जें कितें करता बऱ्याकच करता म्हण तांणी सांगयेत गी. ह्या भावार्थ्यांनी मात्र सांगयेत. ह्या विशयांत आज आमी आयकुया. ताज्या पयलीं एक ल्हानशी काणी हांव तुमकां सांगतां. ब्रदर विक्रमान एक पयलीं आमकां सांगलां. आतां तुमकां सांगतना उगडास येतलो. एक राय आसलो आनी त्या रायाचो एक विश्वासी सेवक आसलो. आतां राय कसो गे म्हळ्यार ताणें म्हणचें देव कितेंय करता तें बऱ्याक करिना, वायटाकच करता म्हण रायान म्हणचें. पूण तो सेवक कितें म्हणटलो? देव कितेंय करता तें बऱ्याकच करता म्हळ्यार विश्वासी सेवक. तो देवाक विश्वासी आनी राय ताजेर विश्वासी दवरतलो. एक दीस दोगूय मेळून खंय गेले? रानांत गेले शिकारी मारूंक. शिकारी मारूंक वेताना एक मनजात आयली आनी रायाक ग्रासूंक ताज्या आंगार उडली. पूण हो सेवक आसा न्ही, विश्वासी सेवक, त्या मनजाती लागीं झगडें करन, कशेमणी करन त्या रायाक ताणें बचाव केलो. त्या मनजातींतल्यान सुटयलें. पूण निमाणें पळयतना आतांचे लास्टाचें एक बोट आसा पळया, तें बोट कितें जालां? मनजात खावन गेली. आतां बोट कुडकें जाला, रगत वळतें आसा आनी हो विश्वासी ताजो सेवक आसा पळय, हो कितें म्हणटा? आतां रायक म्हणटा आमी तुका सांगलें न्ही गी, हो देव केन्नाय बरें करिना, हो देव कितेंय करता बऱ्याक करिना म्हणून आमी तुका सांगलें न्ही गी, सांगूनच आसता न्ही गी. ते दाडा हाणें म्हणलें देव कितेंय करता तें बऱ्याकच करता म्हणलें. कोणें? सेवकान. आतां ताजें बोट कुडकें जालां, रगत वाळूनच आसा. देव तुका बऱ्याकच करता म्हण ताका राग येता गी येना. ताका उबारन व्हेलो आनी ताज्या मंत्रीक ताणें सांगलें ताका उबारन व्हरा आनी वचून ताका जैलांत घाला, बंदेंत घाला म्हण राग आयलो ताका. बंदेंत घालें ताका. आतां राय एकलोच मुखार गेलो आनी कोणाचेर राय विश्वास दवरिना. ताजेर एकल्याचेर मात्र रायक विश्वास आसलो. ताका ताणें कितें केलें? बंदेंत घालो. आतां राय एकलोच मुखार गेलो. मुखार वेताना थंय रानवट मनीस आसात पळया, काडू मनुश्य म्हणटा आमी. ते रानवट मनशांनी हाका धरलो आनी त्या मनशांची बली पेटयतले मनीस ते. आतां मनशांची बली पेटोवंक हाका पुरो तयार केलें. हात पांय बांदून हाका सगळें तयार कर. तांचो मुखेली आसा अशें तालवार घेवन हाका कातरितना ताणें ताजो हात पळयलो. हात पळयतना ताजें एक बोट ना. आतां तांच्या धर्मा प्रमाणें मनीस कंप्लीट आसूंक जाय, पुरा हात पांय विश्व सारकें आसूंक जाय, नाजाल्यार ती बली देवाक मानवना. म्हण हाजें बोट ना देखून हाका कितें केलें तांणी? सोण सोडल्या तक्षण त्या सेवकाचो ताका उगडास आयलो. तो कितें म्हणटलो? देव कितेंय करता तर तें तुज्या बऱ्याकच करता म्हणलो उगडास आयलो. आनी त्या सेवकान सांगलें सारकें आसा. परत्यान मनशांक धाडलें आनी ताका सोडयलें. ताणें भायर हाडयल्या उपरांत परत्यान सेवकान सांगलें धनी हांवें सांगलें न्ही गी देव कितें करता बऱ्याकच करता न्ही म्हूण सांगलें न्ही गी, जाल्यार तुवें म्हाका बंदेंत घालोय म्हणटाना वय तें परत सारकें देवान बऱ्याकच केलें. पूण म्हाका एक सवाल आसा, तुका कित्याक देवान वायट केलें? म्हज्या मुखांतरच तुका देवान जैलांत घालयलो. इतले दीस रात दीस तूं जैलांत आसलो. देवान कित्याक तुका वायट जायशें केलें म्हणटाना त्या दाडा सेवकान म्हळें अळे धनिया, हांव आनी तूं सांगाता गेल्ल्यान जाल्यार म्हजी पुरा बोटां आसलीं. बली कोणाची दिता आसले? म्हजी बली चडयता आसले. म्हजो जीव राखचे खातीर तुजे मुखांतर देवान कितें केलां? म्हाका बंदेंत घालयलें. तेंय देवान बऱ्याकच केलें म्हणलें. हें कोणें सांगीत तुमी जाणात गी? एक विश्वासी मनीस अधिकारांत आसलो,
विथ अथॉरिटी म्हणटा आमी ताणें मात्र हें सांगयत मुगाळ भाव भयणीनो. देवाक तो वळखला आनी देवाची जायतीं महान कृत्यां कार्यां ताणें पळयल्यात, अनुभव केला. ताणें मात्र हें उतर सांगयत. हर एकल्यान हें उतर सांगूंक जायना. आतां तुमी एका भावाक या भयणीक कॅन्सराच्या पिडेंत वळवळून आसा म्हण चिंता, लास्ट स्टेजीर आसा. ताका वचून तुमी सांगल्यार हें उतर, देवान कितें केलां तुका बऱ्याकच केलां म्हणल्यार तुका सोडीत घेतो. आतां तो लोटो आसलो काण मारूंक आसा. कित्याक ताका तें आयकूंक जायना, ताका तें सोंसना. आनी तुवें सांगलें जें कितें जालें तुका बऱ्याकच जालें म्हणटाय, पूण थोड्या दिसांनी तो अंतरता. त्याच पिडेन तो अंतरता. ताका तें बऱ्याक जालें गी जावना. देखून आज आमी आयकोव्या हें कोणें सांगयत हें उतर. भावार्थ्यांनी सांगयत गी, भावार्थ नातलेल्यांनी सांगयत गी, कोणें ह्या उतराचो उपयोग करयेत ह्या विशयांत आमी आयकोव्या. पयलीं आमी आयकोव्या जिव्या देवान हें उतर सांगयत. कोणें सांगयत? जिवो देव जेजू क्रिस्त आसा पळया, आमचो सर्वांचो बाप, ताणें सांगयत हें उतर. कित्याक आमी आयकोव्या आयजाया 46:10 आमी आयकोव्या. इजाया प्रवादीचो बूक ऑफ वर्स 40 आनी 6 10वी ओळ आमी आयकोव्या. कितें म्हणटा? आरंभाक थावन हांवें भविष्यूक डापें केलां, अजून घडोवंक नासलेलें तें पयलेंच कळीत केलां. हांव म्हणटा म्हजी येवजण तीर रावता, म्हजी इच्छा हांव पूर्ण करता. पळया सरेस्परा देवान हें उतार सांगयत. देव कितें करता तें बऱ्याकच करता म्हूण. कित्याक सांगयत गी म्हणल्यार अंत कितें म्हूण ताका आरंभाकच कळीत आसा. कोणाक? अंतार कितें घडतलें म्हूण आरंभाकच ताका कळीत आसा. कोणाक अंत कितें घडटा म्हूण आरंभाकच कळीत आसा, ताणें तें सांगयत. आतां दाखल्या खातीर तुका आनी म्हाका देवान रचला वय मू, ह्या संवसारांत हाडलां. आतां चिंता एक 80 वर्साची जिणी आमची आसा वय मू. रसच्या आदींच तुजो अंत कसो जाता म्हूण तुका हाडच्या आदींच देव जाणा गी नेणा, ताका कळीत आसा. तुका रसच्या आदींच तूं देवाक विश्वासी रावताय गी नाय गी हेंय ताका कळीत आसा. तुका रसच्या आदींच देवाच्या पुताक तूं स्विकार करताय गी नाय गी हेंय देवाक कळीत आसा. कितल्या वर्सांनी तूं सत स्विकार करतले हेंय देवाक कळीत आसा. तुजो अंत आरंभा आदींच तो जाणा. आतां हांव म्हाका तुमी धरा 30 आनी 5 वर्सां उपरांत हांव देवाक वळखतलो हें म्हाका रसच्या आदींच तो जाणा, ताका कळीत आसा. ओडोली ब्रदरान सांगलें, ब्रदरान सांगलें आमी कुडी प्रमाणे जियेतेली न्ही, आमी कोण आत्म्या प्रमाणे जियेतेली. आमी दोळ्यांच्या दृश्टीन जियेतेली न्ही, आमी भावार्थाच्या उजवाडान जियेतेली म्हूण ब्रदरान सांगलें. आनी ताका तक्का ते कंतारी काडले म्हणून ते कंतार म्हणले न्ही तुमी. सृष्टी आरंभातावन आसलेल्या बापा, आरंभ अंत नातलेल्या रूपा, सर्ग संसार रचलेल्या देवा, नमान तुका प्रणाम तुका, नमान तुका प्रणाम तुका, स्तुती तुका, नमान तुका प्रणाम तुका, स्तुती तुका. आतां हें जें कितें तुका जाता तें तुज्या बऱ्याकच जाता म्हण देवान सांगयत वय मू. कित्याक देवाक तुजो आरंभ करच्या आदींच तुजो अंत कितें जातलो तें कळीत आसा. देवान सांगयत. आतां कोण देवाक वळखल्यां तें तांणी सांगयत गी सांगूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार देवाची सगळी पदवी सकत कोण जाणा जाला पळया, ताका आत्म्यान वळखला पळय, ताणें तें सांगयत. कित्याक म्हळ्यार तो वळखला ताणें सांगयत. आतां संवसारांत जायतो लोक आसा, अन्य जातीचो लोक आसा, हिंदवांचो लोक आसा, भावार्थ नातलेलो लोक आसा, देवाक वळखा नातलेलो लोक आसा, तांणी सांगयत गी. पळया देवाचें उतर म्हणटा कोणें तें सांगयत म्हूण देवाचें उतरच म्हणटा. रोमन चॅप्टर 8:28 आमी आयकोव्या. हें कोणें सांगयत पळया. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतेल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव. कोणें सांगयत हें कोणें सांगयत? देव सगळें तुज्या बऱ्याक करता म्हूण कोणें सांगयत? कोण सौम्यांचो मोग करता ताका मात्र हें उतार सांगूंक हक्क आसा, अधिकार आसा, अथॉरिटी आसा. कोणाक सौम्यांची वळख ना पळया ताणें हें उतार सांगूंक तो फावो. संवसारांत जायतो लोक सांगता, ताणी सांगूंक हें फावो ना. आतां सौम्यांचो तूं मोग करताय, आतां खंयच्या परिस्थितीन तूं मोग करताय. आतां चिंता दाखल्या खातीर
एकल्याचे काजार जावचे प्रायज जाल्या पूण ताका सैरीक मेळो ना, काजार जावना. एकल्याचें एज्युकेशन पुरा जालां, काम मेळाचें, काम मेळो ना, बिजनेसी जावना. एकल्याक लग्न जालां, जायतीं वर्सां जाल्यां आणकी भुरग्याचें देणें मेळो ना. या एकलो मारेकार पिडेंत आसा, ताजी खुशी करूंक ताका जावना. इतलें आसोनी जर तो सोम्यांचो मोग करताय, ताणें म्हाका कितें केलां तें बऱ्याकच केलां म्हूण त्या मनशान सांगीत. एकल्याक कांयच बरें जावना ह्या संवसारांत. ताणें चिंतलें खंयचेंय काम जावना. पळय मो थोडीं मनशां आसात, चिंतलें कांय काम जायना. प्रायर भुरगीं जल्मानात, वेळार भुरगीं जल्मानात, वेळार लग्न जायना, वेळार काम मेळना, ह्या वेळार तांचीं घरां जायनात. असल्या परिस्थितींत ती तूं सांगताय देवान म्हाका केलां तें बऱ्याकच केलां म्हणून तांणी मात्र सांगीत मोगाळ भावा भयण्यांनो. हर एकल्यानी हें सांगूंक जायना म्हणटा. ताका वळखल्ल्यांनी सांगीत. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगतास करुया. हर एकल्यानी हें उतार सांगूंक जायना. ताजो मोग केला कश्टांच्या वेळार तो सोम्याक विश्वासी रावला तर ताणें मात्र ह्या उतराचो उपयोग करीत. देवान म्हजे खातीर कितें केलां तें ताणें म्हज्या बऱ्याकच केलां. कित्याक देवाक वळखल्या वरवीं शेवट कितें म्हण त्या मनशाक कळीत जाता. आतां तुका देवाची वळख जाल्या जाल्यार ह्या प्रायर तुका तुजो शेवट कितें म्हण कळीत आसा गी ना. शेवट कितें तुजो आनी म्हजो भावार्थी लोकांचो. स्वामी जेजू क्रिस्त येतलो आनी एक दीस खंयसर तो आसा, आमकांय तो आपोवन व्हरतलो. आमचो शेवट कितें म्हण आमकां कळीत जालें देखून मोगाळ बाबून आमी सांगीत हें उतर. जावंक परत तुका TB आयली, कॅन्सर आयलें, ब्रेन ट्युमर आयलें, या लोन जालें, रीण जालें, सगळें गेलें. तुवें सांगीत कित्याक तुजो शेवट कितें म्हण तुका आतां कळीत जालें देवाचो मोग केल्ल्या वरवीं. हर एकल्यानी हें उतार सांगूंक जायना. आमी आयकोवया देव आमकां कशें पळया, देव आमकां कशें राखता. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 10:13 वास. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र वर 10:13 वेळ आमी आयकोवया. आमचो देव कितलो विश्वासी आनी मोगाळी पळया. ते उतार आयकल्यार आमकां कळटलें. मनशाच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी हां. तुमकां येदोळ येवंक ना. हां. देव विश्वासी, हां. तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिचो ना. हां. ताळणी आयलेल्या वेळार हां. तिचेर जैत व्हरूंक उपाय आनी तीर रावोंक तो गटाय दितलो. हिंदी बायबलांत हांगा देव विश्वासी म्हणटा वय मो. हिंदी बायबलांत ते अशें बरयलां, परमेश्वर सच्चा है म्हणटा. जिवीत परमेश्वर सच्चा है म्हण बरयलां. तो विश्वासी आनी सताचो देव. पळया आमकां जावंक पुरो ताळणी येतात, कश्ट येता, ह्या विघ्नां येतात, पूण कितलें आमकां सोंसूंक तांक आसा पळय तितलें मात्र पळया देव ताज्या भुरग्यांची कॅपॅसिटी कळीत आसा. ताका कितें कॅपॅसिटी कळीत आसा. तुमी शीत करतात वय मू, शिताक एक मोडकी दवरतात वय मू. तुमकां एक अंदाज ना गी एक शेरा तांदळाक कितली मोडकी जाय जे मोड. तुमी व्हडलें बाण दवरून एक शेर तांदूळ घालतात ना वय मू. त्याच प्रमाणे ही मोडकी कितलो तांदूळ घालयत, कितलें शीत शिजता कोणाक कळीत आसा. ह्या मडकेक कोणें आकार दिला, रचला पळया, अस्तित्वांत हाडला पळय, ताका कळीत आसा. आतां ह्या उतराक धाकलो जेजू क्रिस्ताक बापान ह्या संवसाराक धाडलो वय मू. धाडच्या पयलेंच बापाक कळीत आसा सैतान ताका नाडटलो, कुडीची वडणी हाडटलो, जिवाची वडणी हाडटलो, आत्म्याची वडणी हाडटलो. शास्त्री फारिजेव जायते लोक ताजेर उपराडटले, ताका हाती पांयांक किळे मारतले, रगत भायर काडटले, ताजें मांस चेंचून तोपून काडटले. इतलें केल्यार म्हजो पूत सोंसून व्हरून त्या सैतानाचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर जैत व्हरून म्हज्या भुरग्यांक सुडका दितलो म्हण भरवसो बापाक पुताक धाडच्या पयलेंच कळीत आसा. आज तुका आनी म्हाका ह्या संवसाराक धाडच्या पयलेंच देवाक कळीत आसा आमची सोंसणीकाय कितली आसा, आमी कितलें सोंसून घेता, कितलीं विघ्नां अनवरांक तूं रावोंक शकता. ह्या भावार्थांत देवाक आमकां धाडच्या पयलेंच कळीत आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, तो विश्वासी देव परमेश्वर जीवित है, जीवित परमेश्वर, सच्चा परमेश्वर है. तो केरनाय. आतां तुमीच चिंता, ल्हानशा भुरग्यांक कॅन्सर येता वय मू. धाकल्याक आमचे भुरग्यांक दिव्य आसले वय मू, ब्रदर स्टॅनी चेंदू, ताका त्या प्रायर कॅन्सर येयलें, रेडिएशन दिलें, किमो दिलो. तुमी जाणात गी हें रेडिएशन आनी किमो म्हणटना तोंडांत कानांत पुरा उजो भायर येता. जाणात गी तुमी, तो उजो भितर दिवचो. आतां त्या भुरग्याक तो उजो ह्या प्रायर सोंसची सकत आसा म्हण देवाक कळीत आसा गी ना. कळीत आसा. ताका सोडा, ताज्या की ल्हान प्राय आसल्याक 5-6 वर्साच्या भुरग्यांक कॅन्सर येता गी येना.
हांव म्हज्या दोळ्यांच्या ट्रिटमेंटाक बँगलोर गेलो, मिंटो आय हॉस्पिटल बँगलोर. थंय म्हजी सर्जरी जाली, लास्ट टॅक्टॉनीक सर्जरी. मोकळ भोंवणीनो हांव दुखांत आसलो, म्हज्या दोळ्याक मार लागलो न्ही अशें कित्याक जालें म्हूण हांवें थंय पळयलें. नेणटें भुरगें 6 म्हयन्याचें भुरगें दोळ्याक कॅन्सर जावन कुसोवन हें सगळें भायर पडलां. हांगा कांय ना, बँडेज मारला. ते आवयन उक्तेकर म्हाका दाखयलें, हें इतल्यार कांय ना, हें आड दिसता 6 म्हयन्याच्या भुरग्याचें. जाल्यार सोरेस्परा कळीत आसा त्या भुरग्याक तें कॅन्सराची पिडा सोसूंक सकत आसा म्हणून मात्र ताका दिला. आज तुका कितले कश्ट, दुबळीकाय, विघ्नां, दुस्मानां आसात पळया, तूं ताजेर जैत व्हरताय म्हण कोणाक कळीत आसा? सोम्यांक कळीत आसा आनी ताका ताणें दिला. तुजेर आनी तुका आनी म्हाका आमकां जैत व्हरूंक जायना पळया. त्या प्रॉब्लेमांत देव केन्नाय घालिना खंय. हें म्हजें उतार न्ही, कोणाचें उतार हें देवाचें उतार. बाबा रिक्सानान देवाचें उतार दितना ताणें देवाचें योजन ताजे भशेन कशें आसलें, कशें तांकां कश्ट आयले, तांचें योजन कितें आसलें? ओ गांव सोडचो आनी बँगलोर वचून सट जावचें म्हणून. पूण मुखार वेता वेताना हे कश्ट कित्याक, थंयच्यान आमी कित्याक हांगा आयल्या, कित्याक जालें, हें सगळें देवान ताका कळीत केलें. हें पुराय योजन कितें? सगळें कुटाम ताज्या सेवेंत भरती करचें सरस्पराचें योजन जावन आसलें. थोडे कश्ट कित्याक? तांच्या आदल्या घरांत तांकां काडलें कित्याक? घर ना कित्याक रावूंक? हें परत जावचें कित्याक? देवाच्या योजनांत सगळें कुटाम भरती करचें तें देवाचें योजन आसलें. आज तुका कश्ट येता, तुका इल्ली पिडा येता, इल्ली दुबळीकाय येता जाल्यार हें उगडास दवर, देव तुका ताज्या योजनांत भरती करते आसा म्हणून. ह्या खातीर मातये वाचो वांजेला वचोर 22-14 ओळयका. आपयिल्ले जायते आसात पूण विंचून काडलेले जायते नात म्हणटा. सोम्यानच म्हणलेलें उतार हें तुमी आयका. मॅथ्यू चॅप्टर 22:14 आमी आयकोवया. कित्याक आपयिल्ले साबार आसात पूण विंचून काडिल्ले थोडेच. आतां पळया, जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयला, खाली क्रिस्तांवां खातीर आयलो गी. हाज्या पयलें फादर जेरीन आमकां सांगला, तो खाली क्रिस्तांवांचो देव न्हय, तो सगळ्या संवसाराच्या मनशा कुळा खातीर आयलो. ताणें रगत वारयला वय मग खाली क्रिस्तांवां खातीर गी, सगळ्या मनशा कुळाच्या लोकां खातीर ताणें रगत वारयलें. आतां आपोवणें ताणें दिलां. आपोवणें आमकां क्रिस्तांवांक मात्र दिलां गी, सगळ्या संवसाराच्या लोकांक ताणें आतां आपोवणें दिलां सगळ्यांक गी. आयला सगळ्यां खातीर, पूण ताका विंचून काडिल्ले कितले आसात? ताका विंचून काडिल्ले. जेजूचो स्वामी म्हजो सडवणदार, तो म्हजो खरो देव, नीज देव म्हण ताका विंचून काडिल्ले कितले जाण आसात ह्या संवसारांत सांगा म्हाका. हाच्या पयलें फादर जेरीन सांगलां न्ही, तुमी आयकलां, जायत्या वर्सां पयलें माटो घालना मोडलांचे पाकें घालना हांव सुवार्ता परगट करनासलो म्हण ताणें सांगलें, आयकलां गी. आनी तें पाकें घालना थंय सुवार्ता परगट करतना आसलीं थोडीं भाव भयणी आतांय येवन आसात म्हणजे तुमी आयकलां गी. आतां तुमी ह्या 30 आनी 1 वर्सांनी आतां चिंता, लाखांनी लोक आयकोन ताणें दिल्लें उतार आयकोन गेलो वय मू तो पुरो लोक आसा गी. आपोवणें दिल्लो लाखांनी लोक आयलो, आयकोन गेलो, पूण सोम्यांक विंचून काडिल्ले कितले आसात त्या लाखां लोकांक? पळया आज इतले आसात ताका विंचून काडलेले. वत्त सोमी नीज देव सडवणदार म्हाका जिवीत दिवचो म्हण ताका विंचून काडलेले कितले? थोडेच म्हणटा सोमी. आपयले जायते आसात. आतां चिंता, एकलो एक काजारा घरचो येजमान न्ही, काजाराचें फंक्शन करता, पुताचें दुवेचें काजार. 500 लोकांक तो कितें करता? कार्डां छापता, 500 लोकांक आपोवणें दिता. आपोवणें दितना तो अशें सांगता की हांवें कोणाक विंचून काडलां ती मात्र येया म्हणटा की तो. हें सारकें जाता की ना? आपोवणें ताणें पुरो जाणांक दिलां, 500 लोकांक. येवचीं कोण म्हाका सांगा. आज हांव ह्या भावाच्या लग्नाक वेता म्हण कोण विंचून काडटा पळया, ती मात्र येतात. आपोवणें ताणें 500 लोकांक दिलां, पूण येतलीं जावं पुरो 300-250 कोणें विंचून काडलें. आज त्या भावाच्या लग्नाक म्हाका वसाचें म्हण कोण विंचून काडटा पळया. आयचो दीस हांव ताज्या कार्यक्रमांत भागीदार जातलो, विंचून काडटा, तो मात्र वेता वय मू. आतां पळया, देवाच्या आपोवणें आनी मनशाच्या आपोवणें फरक आसा की ना? दाखल्या खातीर आतां चिंता, एक मनीस एक फंक्शन करता, एक कार्य करता, 500 लोकांक ताणें आपोवणें दिलें. कितलो लोक येता म्हण ताका कळीत आसा गी. आतां ताणें जेवण सांगाचें, शामियान हांगालीचें, कदेलां दवरीचें, ताणें आपोवणें दिलां 500 लोकांचें. कितलो लोक येता म्हण सांगूंक जाता गी ना? आतां हाज्या पयलें फादर जेरीनच म्हाका सांगलेलें आसा. हांगा तुमी जाणात वर्साक 4 फावटी दैवीक शब्दाची परब आसा वय मू. ह्या परबेच्या वेळार कितलो लोक येता म्हण पाद्र्याबा कळटा गी. आतां जायते फावटी पाद्र्याबानच म्हज्या लागीं सांगिल्लें आसा, एंड्रू
हांवें चिंतले एक 350 लोक जायत म्हणून आतां पळयल्यार 500 लोक जाला 150 जेवण म्हाका एक्स्ट्रा सांगूंक पडलें म्हणलां आतां जेरी पाद्रा बिया पुरा आमी ह्या संवसारांत आसचे वय मू आतां संवसारांत आमी जिवचे मनीस आमी फंक्शन करतना कार्यां करतना कितलो लोक येता म्हणून आमकां कळटा की या कितलीं कदेलां दवरीची कितलें जेवण सांगाची कळटा की चड उणें जाता आतां तुमी चिंता देवान एक कार्य केलें देवान एक कार्य केलें चिंता लग्नाचें कार्य केलें 500 लोकांक ताणें आपोवणें दिलां आतां देवाक कितलो लोक येता म्हणून कळीत आसा की ना पळया धाकल्या खातीर आतां देवान 500 लोकांक आपोवणें दिलां आनी तो खाली 200 कादेलां दवरिता देव 200 जेवणां सांगता म्हज्या बरें आसलो मनीस कळ्ळें म्हणटा देवा तुवें 500 लोकांक आपोवणें दिलाय देवा आनी खाली 200 कादेलां दवरलाय 200 लोकांक जेवण हाडयलाय कित्याक म्हणटा ना तो म्हणटा म्हाका कळीत आसा 200 लोक येता एकच एक जेवण पाड जायना एकच एक कदेल खाली वचना कित्याक आपोवणें दिवच्या पयलेंच कितलो लोक येता ताका कळीत आसा की ना आज आतां आमकां आतां भाव आमचो जॉना आनी बेन्ना ते पेज करतात वय मू पेज करतात तांकां कळीत आसा की कितलो लोक येता म्हणून एक पाटी पेज चड जावं की पुरो एक पाटी पेज उणें जावं की पुरो पूण कितली तुमी आज हांगा येता सोम्याक कळीत आसा की ना ताणें पयलेंच बरोवन दवरलां आज शुक्रारा इतल्या तारीखेर इतली भाव भयणी येतली तुमकां रसच्या आदींच कोण ताका वळखून येतात कितले दीस येतात हे सगळी हिस्ट्री ताका कळीत आसा देव म्हणल्यार काल म्हणटा पळय ताज्या जाणवायक मीत मेर ना ताज्या जाणवायक अंत ना अनविजिबल गॉड दोळ्यांक दिसना जाल्यार ताज्या सत्तेक मोगाळ बाबडीनो ताज्या जाणवायक तो भविश्य ताका कळीत आसा सुरवेर आमी आयकलें मू भविश्यांत कितें जाता सुरवेरच ताका कळीत आसा भविश्य कितें अंत जाता ताका पयलेंच कळीत आसा आज ह्या वेळार हें उतारां उलयता म्हणून म्हाका रसच्या पयलें ताका कळीत आसा हर एक ताका कळीत आसा तुज्या आरंभा आदींच तो अंत जाणा तुजो आनी म्हजो तुका हाडच्या आदींच तो जाणा तूं सोम्याक वळखताय की नांगी तूं सगळी जीण कितें करताय सगळें जाणा आसा ताका आमी कुमसाराक बसता न्ही कुमसाराक बसतना पाद्र्या बाकी येयल्यार सांगता वय मू सांगच्या पयलें कोणाक कळीत आसा ताका पुरा कळीत कितले सांगले कितले पोटली बांदून घेवन गेले पुरा ताका कळीत आसा आतां उदार परतून आयकुया कित्याक आपयल्ले सभार आसात पूण विंचून काडले थोडेच आतां म्हळ्यार इतल्या लोकांक ताणें आपोवणें दिलां पूण आज तुमी कितलीं जाणां ताका विंचून काडटात तेंय ताका कळीत आसा कितलीं जाणां तुमी विंचून काडटात तें ताका कळीत हांगा वस्तेरेतेर जाली काल वस्तेरेतेर काबार जाली आनी सेंट एलोसियस कॉलेजींत हांव 2 लेक्चरार हांगा आसले 2 लेक्चरार त्या रेतेरेन भाग घेतले एका भावान साक्ष दिली तुमकां युट्यूबार आयकूंक मेळटली ताणें दिली साक्ष आयकून म्हजें काळीज भरोवन आयलें म्हाका मस्त संतोश जालो देखून हांव सांगता ताणें म्हणलें 35 वर्सांत हांवें पयल्या फावटी रेतेर केल्ली पयलो म्हाका अनुभव कशें रेतेरेन कितें करी जे पार्टिसिपेट कशें करचें म्हाका कांय कळीत ना पयल्या फावटी हांव आयिल्लो ताणें म्हणलें म्हाका बरें जालें पूण 5 दिसांनी एक सत म्हाका कळीत जालें जेजूच खरो देव आनी कोणूय देव ना म्हजें काळीज भरोवन आयलें मोगाळ भावभयणीनो फादर जेरीन आनी आमी 4 भावांनी दिल्लें उतर सार्थक जालें कोणी आमी दिली सुवार्थ आयकून जेजूच खरो देव आनी कोणी देव ना म्हूण तो साक्ष दिता जाल्यार म्हजें उतर सार्थक जालें ही सुवार्थ प्रगट केली 5 दीस हांव म्हजें घर कुटाम सोडून बसलो पळय तें म्हाका स्वार्थाक जालें म्हाका पोळ घेवन आयलें घेवना आज हर एका जिबेन हर एका तोंडान आज येंच बाप आशेता जेजू क्रिस्तच खरो देव तोच नीज देव सगळ्यांच्या जिबांनी हर एक जीब गायतेली हर एक जीब सांगतेली हर एक दिंब्यो मोडटेले म्हणून बायबलान सांगलां त्या भावांनी 35 वर्सांन सांगलें हांवें 35 वर्सांन सांगलें फादर जेरीन 30 आनी 3 वर्सांन सांगलें तुमी कितल्या वर्सांनी सांगलें एक वेळ आसा हर एकाक एक वेळ आसा की ना हर एकाक एक वेळ आसा जुजेक 13 वर्सां लागलीं अब्राहमाक 25 वर्सां लागलीं दानियल प्रवादीक 13 वर्सां लागलीं जेजू क्रिस्ताक 30 वर्सां लागलीं म्हाका 35 वर्सां लागलीं हर एकाक एक वेळ आसा वेळ येताना तें काम तो करता आतां आज आपोवणें दिलां तुवें ताका विंचून काडीची आमकां विंचून काडला वय मू विंचून काडच्या पयलेंच तो तुका आनी म्हाका वळखला खंय पळया आमी विंचून काडल्या उपरांत वळखुचें वय मू तो पयलेंच आमकां वळखला खंय पेद्रूचें पयलें 15 स्वर 1-2 वाच 1 Peter
chapter 1 verse 2 मुखार वाच. तुम्हीच ती देवा बापान सुरवेर ओळखून विसरली. पळया मेजून घेया. पळया पयलीं वळखला मागीर विंचून काडला. हां पवित्रत्म्या वरवीं विंगडकन पवित्रत्म्या वरवीं कितें केलां? विंगड केला. जेजू क्रिस्ताक काल जावची जिणयेक जेजू क्रिस्ताक खाल जावची जिणी जिवंक तुमकां विंचून काडला आनी ताचेंच रगत शेणावन नितळ केल्ली. ताचे रगत शेणोवन कितें केलां? कितल्यो संगती आसात आयकालो गी? आयकले मग? पयलें तो वळखला मागीर विंचून काडला. पवित्रत्म्या वरवीं म्हळ्यार ताजें देवाचें उतर आमकां दिवन आज संवसारांत विंगड केलां की करूं ना? रिती रिवाजींत त्या खोटेपणांत विंगड केलां की करूं ना? कितले आमी आणखी देवाचें उतर वाचता आयकात आमी विंगड जाता वता संवसारांत. एक मनीस संवसारांत विंगड केदळा जाता देवाचें व्यक्तित्व ताजें तें येताना तो संवसारांत कितें जाता? विंगड जाता. संवसाराचें कितेंच ताजें तें आसना. कितेंच आसना संवसाराचें. मात्र न्हय जेजू क्रिस्तान एक बरी ताका मानवाची जिणी जिवंक तुका आनी म्हाका कितें केलां? ताणें खाल केलां, खालतें केलां. मात्र न्हय ताच्या अमौलिक रक्तान तुका आनी म्हाका कितें केलां? पळया आमकां विंचून काडच्या पयलेंच ताका कळीत आसा की ना? वो एंड्रू कितल्या व्हडलो बेवडो कितल्या व्हडलो चोर जावन जी येतलो 30 आनी 5 वर्सां पयलेंच ताका कळीत आसा. ताका पयलेंच कळीत आसा. कळीत आसोनी सोम्यांची कृपा आनी दया पळया. कळीत आसोनी एक विंचून काडलें पळया म्हाका. ही ताची कृपा आनी दया. कळीत आसा. सगळें कळीत आसा. जाल्यारय तो विंचून काडता, जाल्यारय तो आपोवन हाडटा, जाल्यारय तो विंगड करता, जाल्यारय ताच्या रक्तान न्हाणयता, जाल्यारय ताच्या जिणयेक तो खाल करता. आमकां पळया तुमी इतलो लोक एका वेळार आमी न्ही आमच्याच मनांचे आमच्याच कुशेचे आमी आसले वय मू. ताळयो पेटय म्हणल्यार तुमी पेटयतले ते पयल्ले ना. आतां खाली न्ही ताळयो पेटोवंक येता ते म्हण विचारला पुरो वय मू. कशें पळय आमकां ह्या संवसारांत हाडच्या आदींच तो जाणा कोण जेजूक विंचून काडटा, कोण सोम्याचें बलिदान स्विकार करता आनी कोण ताका विरोध रावता. सगळें देवाक कळीत आसा. सगळें ताका कळीत आसा. ताच्या अमौलिक रक्तान कितें केलां ताणें आमकां? आमचें पाताक कितें केलां? ताच्या रक्तान धुवन नितळ केलां. तूं पातकी म्हणचें चिंता खाण सोड तुज्या मनांत आसलें. ताणें नितळ केलां तुका आनी म्हाका. आतां आमी खाली ती नितळ जिणी जिवन ताका अर्घ दिवंक आसा, महिमा दिवंक आसा. पळया ह्या रक्तांत नितळ करच्याचो अर्थ कितें? रगत पर्ना सोडल्यान ती घालतेले, धुतेले, नितळ करतेले हाचो अर्थ कितें म्हण आमी समजोवया. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 24 8वी ओळ आमी आयकुया. एक्सोडस चॅप्टर 24 वर्स 8 वाच. मोइशे थंयसर कितें करतलो पळया बकराचें रगत घेवन. उपरांत मोइशेन रगत घेतलें. मोइशेन रगत म्हळ्यार बकराचें रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हणलें. आनी ते लोकांचेर शिंपडायले आनी म्हळें हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्ल्याचें. आतां परण्या सोल्ल्यान तें रगत तांच्या तकलेर शिंपडावचें. ताचो अर्थ कितें? ताचो अर्थ कितें? तुमच्या पातकांचें बोगसाणें तुमकां मेळ्ळें या लाभलें. आतां तुमी देवाच्या स्तुती करूंक आराधन करूंक योग्य जाल्यात म्हणजे एक गुर्त जावन आसलो. पूण देवाचे उतर आमी मुखार वाचल्यार नव्या सोल्ल्यांत वाचल्यार पोरण्या सोल्ल्यान कितें आसा ती येवची आसली सावळी मात्र म्हणटा वय मू. ही कसली सावळी? उपरांत सर पदवीदार देवान आपल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक धाडून ताजें रगत सगळ्या संवसाराच्या लोकांक शिंपडावन सगळ्यांक पातकाचे बोगसाणें जोड दिवचें एक सावळी मात्र जावन आसली वय मू. आतां थंयसरी पळया थंय एक अर्थ आसा कितें म्हणल्यार हें रगत आसा पळय बकऱ्यांचें म्हयजें सगळ्यांचेर शिंपडाय नासलेलो. सगळ्या इज्रायल परजेच्या लोकांचेर तो शिंपडाय नासलेलो. हें हांगा चिंत दिया. कोणाचेर तो शिंपडायतलो तें आमी आयकुया. 7वी ओळ आतां वाच. कोणाचेर तो शिंपडायतलो पळय सगळ्या लोकांचेर तो शिंपडाय नासलेलो. ताणें सोल्ल्याचें पुस्तक घेतलें. पळया सोल्ल्याचें पुस्तक म्हणजे हें धर्मशास्त्र ताणें हातांत घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें. सगळें धर्मशास्त्र तो वाचून सांगता. तांतले कायदे नियम आदेश तो लोकांक वाचून सांगता. तांणी जाप दिवन म्हळें. पळया आयकल्लो लोक ताका जाप दिता. कितें जाप दिता? जें कितें सर्वेस्परान सांगलां. जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्या. तें आमी पाळटल्या. आमी ताका विधेय जातल्या. ताका आमी विधेय जातल्या. तांकां मात्र ताणें रगत शिंपडायलें वय मू. सगळ्या इज्रायलाच्या लोकांचेर शिंपडावंक ना. आजी
जेजून ह्या देवान आपोवणें सगळ्यांक दिलां, सगळ्यांक ताणें विंचून काडूं ना. कोण ह्या देवाच्या उतराक खाल जाता, हांव तुका खाल जाता, हांव तुका विधेय जाता सोम्या म्हणल्यार मात्र मोगाळ भावबणीनो तो तुका आनी म्हाका विंचून काडटा. कितें करता? विंचून काडटा. कित्या खातीर विंचून काडटा? धर्मशास्त्र आयकल्ल्या उपरांत आमी पळतेल्या आनी विधेय जातेल्या आमी खालती जातेल्या म्हणटेल्यांचेर मात्र ताणें ते बकऱ्यांचें रगत शिंपडायलें आनी तांकां पथकाचें बक्षाणें त्या वेळार एक सावळे रुपांत ताणें जोडून दिलें. सगळ्यांक न्हय. आतां पळय जेजू क्रिस्त सांगता पळया, आतां देवाचें उतर आयकून सत मानून ताका विधेय जातेलीं कोण आनी तांकां कितें राखून आसा म्हण जेजू सांगता पळया. आतां मयजेत पोरण्या सोल्ल्या आमी नव्या सोल्ल्याक या मार्क चॅप्टर 3 वर्स 31 मुखार वास. मार्काचो वांजेला वस्वर 3:31 मुखार वाचून वच. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली. पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडले. लोकांचो जमो ताची भोंवती बसून आसलो देखून तांणी ताका सांगलें, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यान, तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हणलें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची खुशी करता तसो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. हांगा जेजू दोन संबंदां विशयांत उलयता. एक रक्ता संबंद आनी एक देवा लागीं संबंद. पयलो संबंद कोण? रक्ता संबंदा विशयान तो उलयता. ताजी आवय आनी भाव आयल्यात. आवय म्हळ्यार मोरी माय आयल्या आनी ताजे भाव आयल्यात. पूण पळया रक्ता संबंदा विशयान तो उलयता आनी निमाणें तो कितें म्हणटा? जीं कोण ह्या देवाचे उतर आयकतात, वाचतात, देवाची खुशी करतात, ती म्हजी भाव आनी भयणी. सर्गींच्या संबंदा विशयान तो उलयता. व रक्ता संबंद न्ही. हांगा कोण देवाचे उतर आयकतात, पाळतात, खालती जातात, ती म्हज्या सांगता सर्गार सदांकाल आसतली म्हणून सर्गींचो संबंद तो उलयता. कशें मयजेन तें रगत कोणाचेर शिवरायल्लें? आमी उतार आयकून सत मानता, विधेय जाता म्हणटेल्यांचेर कशें तें रगत शिरयल्लें, शिंपडायल्लें, त्याच प्रमाणे जेजू हांगा म्हणटा ह्या सुवार्थेक कोण खाल जाल्यात ती म्हज्या सांगता सर्गार सदांकाल आसतली. जेजू संवसाराचो गी तो आतां खंय आसा? बापाच्या उजव्याक आसा. वय मू हें देवाचें तर वाचतेलीं, आयकतेलीं, सत मानतेलीं, जेजू खालती जातलीं, तुमी सदांकाळ ताज्या संबंदांत आमी आसतले. आज संवसारीक संबंद एक दीस आसा, एक दीस ना मोगाळ भाव भयणीनो. पूण हो सर्गींचो संबंद आसा पळया तो सदांकाळ आनी ससनांचो. तो ताज्या आवयक आनी भावाक सांगता. हो संबंध कांय घट न्हय म्हणटा. कोण म्हजी आवय, कोण म्हजी भयण, भाव म्हणल्यार अर्थ कितें? कितले दीस ती म्हजी आवय जावन उरतेली, कितले दीस ती म्हजी भाव आनी भयण जावन उरतेली, हे म्हजे पतीन कितले दीस ते म्हज्या पतीन जावन उरतेले. तो अर्थ असो जावन आसा. पूण सर्गींच्या संबंदांत आमी ससनाच्या ससनाक आसावंक घेयना. हें सत आयकून घेया, हें सत मानून घेया. जेजून जायते कडेन म्हणलां न्ही गी, आवयक, बापायक, बायलेक, भुरग्यांक, भाव भयणीक सोडलेल्या करीत अर्थ कितें? तो संबंध शाश्वत न्हय म्हणटा जेजू. आतां सोडचें म्हळ्यार गौतमा बुद्धा बरी बायले भुरग्याक सोड रातीक रानांत वचून बसचें न्हय. समजता मग? तो ताका बायल भुरगीं आसतलीं, रातीक न्हिदल्या कडेन सोड तो रानांत गेलो अशें सोडमेचें न्हय. सोडचें म्हणल्यार तो तुवें चिंतूंक जाय. म्हजी बायल पाद्रापणाच्या पयल्या सांगला न्ही, तुजी आवय तुजे सांगता कितलो तेंप, तुजो बापाय तुजे सांगता कितलो तेंप. आज भुरगीं म्हणटाय ती भुरगीं तुजे सांगता कितलो तेंप. हे अर्थ. म्हजी आवय म्हजे सांगता कितलो तेंप, म्हजे भाव कितलो तेंप. पूण कोण देवाचे उतर आयकून पाळण सत मानता ती सदांकाल म्हजे सांगता आसतली. कोण देवाची खुशी करतात ती देवा सवे म्हजे सांगता सदांकाल जियेतली म्हण कशें सांगता पळया जेजू. आज तुका आनी म्हाका आमकां इतल्या जाणां विंचून काडला वय मू. कित्याक विंचून काडला सांगा पळया. कोणीय म्हणी सांगा पळया कित्याक विंचून काडला आमकां. कित्याक? पयशे करूंक गी, काम करूंक गी, घरां बांदूंक गी. काल्याक विंचून काडला पळया. देवाचें उतर आयकुया कित्याक विंचून तुका आनी म्हाका काडला. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 29 आमी आयकुया कित्याक ताणें तुका आनी म्हाका विंचून काडिल्लें. जांकां विंचून काडच्या आदींच तो वळखून जाणा. एक जाणां जाय विंचून काडच्या आदींच तो वळखला आनी जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला. कित्याक विसला?
ताचो पूत कोण? तुजो पूत गे विक्रमान सांगल्या बरी पूत म्हळ्यार तुजो पूत न्ही, कोणाचो पूत? देवाचो पूत जेजू क्रिस्ता बरी तुवें आनी हांवें जावंक तुका आनी म्हाका विसला वय मू. कित्याक तुवें आनी जेजू क्रिस्ता बरी जायची? कित्याक मोदी बरी जावंक नजो? सांगा न्ही, कित्याक विराट कोहली बरी जावंक नजो? कित्याक दीपिका पाडुकोणे बरी जावंक नजो? तुमकां कोणा बरी जावंक तुमी आज हांगा आयल्यात? जेरी पाद्राबा बरी, म्हज्या बरी जावंक. आज मोगाळ भाबणे तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलां कित्याक? विंचून काडलां कित्याक? हें समजना जाल्यार आतांय उठून भायर वचत तुवें. जेजू बरी म्हाका जावंक ना जाल्यार ही सुवार्थ आयकून तुवें आनी हांवें टायम वेस्ट आमी करते आसा. आतांय उठून भायर वच, कांय होडना. एकलो हांगा एकली हांगा उरल्यार होडना. म्हाका सोम्या बरी जावंक आसा म्हूण सांगली मात्र्या सुवार्थेंत बसा. दया कर तुमी मात्रे या, नाजाल्यार तुमचें आपोवणें व्यर्थ, तुमची विंचोवणी व्यर्थ जाता सोम्या मुखार. आतांय उठून वचयत, कांय फायदो ना. टायम वेस्टींग तितलेंच. तूं टायम वेस्ट करते आसाय. त्या सोम्या बरी तुवें आनी हांवें कित्याक जायची म्हाका आतां सांगा पळया. कित्याक तुवें आनी हांवें सोम्या बरी जायची? हेर कोणाय बरी जावं नजो कित्याक सांगा पळया. कित्याक कोण क्रिस्ता बरी जाता तो मात्र देवाच्या राज्याची सुवार्ता मुखार व्हरता. तुमी बरें जाणात, कोण मरये बरी जाता तो मरयेचें राज व्हरता. कोण सांतां बरी जाता तो सांतांचें राज व्हरता. कोण ह्या संवसाराच्या पार्टीचो जाता त्या पार्टीचें राज मुखार व्हरता. कोण क्रिस्ताचो जाता तो देवाचें राज मुखार व्हरता. आज तुवें आनी हांवें क्रिस्ता बरी जायची कित्याक ही सुवार्ता, हें देवाचें राज, हें सासनीक जिवीत मुखार व्हरतलो जायची ताका. आनी कळलें की न्ही, एक तुज्या मनांत आसा, एक तुज्या गमनांत आसा तर ह्या सुवार्थेक यो आयक, ना जाल्यार तूं येवचें बंद कर. कांय फायदो ना. हांव कित्याक येता? म्हजें चिंता तेंच आसा. दिसान दीस हें उतार आयकून आयकून हांवें कोणा बरी जायची? म्हज्या सालींत, म्हज्या जिणयेंत, म्हज्या उतरांत, म्हज्या स्वभावांत, म्हज्या देखावांत, हर एकांत हांवें त्या सोम्या बरी जावन येची. एकच फावटी जायना मोगळ भाव भयण्यानो. हाच्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां हो सगळो बायबल तुमकां 5 दिसां भितर रिकोंक जाता? जायना. वस्ती रेतीर जावन दी, ह्या वाडावळेची रेतीर जावन दी, एक दीस हो पवित्र बायबल सांगोंक जायना. 30 आनी 1 वर्सांत हांव ते सुवार्थ प्रगट करते आसात. काबार जालो की बायबल? आनी दिसान दीस नवी नवी सतां वय मू काबार जायना. ताका नॉन स्टॉप ना. पूण तुका आनी म्हाका अवकाश कितें? हर एक दीस आज आयकल्या बरी, आज एक सोम्या बरी हो गूण, आज एक म्हज्या सोम्या बरी हो, आज एक सोम्या बरी हो गूण. काल हांगा मायका मेळ्ळो म्हण आमी उलोवचें न्हय. मायकार उलयतले जायते आसात आनी मायकार उलयतले सोम्यांक नाकात. मन नितळ, काळीज नितळ आसल्यार मात्र सोम्यांक जायची. काल ह्या रेतेरेंत सांगल्लें, बाबा रिक्षानान म्हाका सांगल्लें मायका मुखार येवन मायका म्हळ्यार उलयतले जायते आसा आनी जायते तयारच आसात मायकार उलोवंक म्हणून. ते सोम्यांक नाकात. नितळ मन, नितळ जिणी, पवित्र जिणी सोम्या बरी जाल्ले कोणाक जायची? ते म्हाका जाय म्हणटा. देखून ह्या सुवार्थेचो उद्देश कितें? हांगा कित्याक रेतीर प्रगट जाता? हर एक दीस म्हणल्यार बरी कित्याक हांगा देवाचे तर प्रगट जाता? दिसान दीस तुवें आनी कोणा बरी जायची? त्या सोम्या बरी जायची. सोम्या बरी जाताना देवाचें राज तो मुखार व्हरताय. पळया, एक उतार तुमकां सांगता. आतां एक संवसारांत एक मनीस आसा म्हणचें तें बरो आसा, सोबीत आसा, बरो शिकला, बिजनेस करता, जायती ग्रेसकाय आसा, सगळें आसा, सगळें बरेपणी करता. पूण त्या मनशा वरवीं देवाचें राज प्रगट जायना जाल्यार तो मनीस देवाच्या योजनांत आसना. समजता मग? तुजें सगळें आसा, पूर आसा देवान दिल्लें, पूण तुका तुजी ग्रेस्तकाय, तुजी देणी, तुजी जाणवाय, तुजी सोबाय या कितेंय जावं दी, तें देवाच्या राजाक प्रगट जावंक उपकाराक पडना जाल्यार देवाच्या योजनांत तो भाव या ती भयण ना. जावंक परतून दुब्बळो या दुर्बळी कांयच ना. कितेंय आसलें त्या विधवी बरी देवाच्या राजाक उपकाराक पडताय जाल्यार तूं देवाच्या योजनांत भरती जालाय. आज जेरी पाद्राबान सांगलें जायतीं वर्सांत हांव आयकून आयलां, ग्रेस्तां वरवीं न्हय दुर्बळ्या वरवीं सुवार्थ इतलीं वर्सां प्रगट जाला म्हण. वय मू ही हर एक दुर्बळी देवाच्या योजनांत आसात. तुजें कितें आसा तें सुवार्थेक उपकाराक पडटा जाल्यार देवाचें राज तातूंत प्रगट जाता जाल्यार मात्र
तूं देवाच्या योजनांत आसाय. एक कार जावं दी, एक गाडी जावं दी, एक व्हेकल जावं दी, कितेंय जावं दी, देवाचें योजन हेंच. तुका सोम्या बरी करीची आनी देवाचें राज परगट जायची. दुसरें कितेंच देवाचें योजन ना. एकच योजन देवाचें. तुका सोम्या बरी करचें आनी तुजें सोम्याचें देवाचें राज. एकच योजन देवाचें. आतां म्हाका पळया, ताज्या बरी केला आनी ताजे राज तो परगट करते आसा. ह्या भावांकी पळया, फादर जेरीक पळया, ताज्या बरी केला आनी ताजे राज तो कितें करनासा. कोणेय परगट करूंक जायना. कोणेय हांगा येवन उलोवंक जायना. पाद्र्याबान ह्या वस्त्रे ती सांगलें, येवन हांगा उलया पळया म्हणलें. कोणेय उलोवंक जायना. ताज्या सारको पयलें जायजे, मागीर ताजी खबर घेवन उलयची. ताज्या सारकें पयलें मोनांनी काळीज जायचे, उपरांत ताज्या मोना काळजा विशयांत आमी उलयची. त्या दळा आयकात येलें की कितें जाता, जिणी बदलाता, मोना बदलातात. ह्या सुवार्थेक तीं तयार जातात. आमी आयकुया रोमांक जुवा उत्सवान जेलो स्वर 3:16 बिवळ. पळया, जिवीत सगळ्यांक आसा, पूण ताका विंचून काडलेले कितले जाण आसात. जॉन चॅप्टर 3:16 वाच. देवान संसार असोय मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत मानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक. पळया, ताका सत मानतेल्या हर एकल्याक जिवीत आसा, सस्तांचें जिवीत आसा, पूण हांवें ताच्या बरी जायचें म्हणून विचारून काडटलो कोण आसा. कितले जाण आसात. ताका सत मानतेल्यांक जिवीत हर एकल्यांक. हें सगळ्या संवसाराक आपोवणें आसा वय मू. हें आपोवणें पुरो जाणांक आसा, पूण तुका आनी म्हाका आज एक विंगड आपोवणें आसा. हांवें ताज्या बरी जायची, हांवें क्रिस्ता बरी जायची, हांवें सोम्या बरी जायची. हें आपोवणें सगळ्या संवसाराक ना. हें तुका आनी म्हाका थोड्यांक विंचून काडलेल्यांक मात्र हें आपोवणें आसा. आनी ह्या थोड्या मनशां वरवीं, भाव भयण्यां वरवीं आज हे सर्वेस्पराचें राज कितें जावन आसा. पळया, जिवीत जोडचें आपोवणें सगळ्या संवसाराक आसा. हें होल वर्ल्डाक आसा, पूण ताज्या बरी जावचें आपोवणें पुरो जाणांक ना. कोण जाता पळय, ताजे तावन देवाचें राज कितें जाता, मुखार वेता. आनी जायतो लोक ह्या देवाच्या राजांत येवन देवाक महिमा दिता. देव सगळें जाणा. देवाक ओडोन आमी आयकलां न्ही, अंत आरंभ आदींच कळीत आसा. एक उतार आमी आयकुया. उगडापणाचो बुक स्वर 13:8 वेळ आयका. देवाक कितें कितें कळीत आसा आमी पळोवया. अंत कितें म्हण आरंभाकच ताका कळीत आसा. रेव्हलेशन चॅप्टर 13:8 वाच. पृथ्वीचे सर्व निवासी तिका आराधन करतले, पूण जिवेशी मारलेले शेळये लागीं आसलेले जिवंताचे पट्टेर संसाराचे सुरवेर जांची नांवां बरोवन आसात ते तिका आराधन करचे नात. पळया, हांगा कितें सांगता देव जाणान गी. देवान ही पृथ्वी रसच्या पयलें, संसार रसच्या पयलेंच. आतां मनशाक रचले वय मू. मनशाक रसच्या पयलेंच हो मनीस चुकोवन पडटा. सैतानाच्या आयकून तो पातकांत पडटा. देखून म्हज्या पुताक धाण रगत वारोवन तांकां नितळ करचें पडटलें म्हण देवाक संसार रसच्या पयलेंच ताच्या मनांत एक चिंताप आसा. पळया, जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक धाडच्या पयलेंच बापाच्या मनांत एक चिंताप आसा. कसलें चिंताप आसा. संसार रसच्या आदीं, मनशाक रसच्या आदींच हो मनीस चुकोवन पडटलो म्हणजे चिंताप आसा. म्हज्या पुताक धाडूंक पडटलें, रगत वारोवंक पडटलें, तांच्या पातकांतलें नितळ करीचें पडटलें, उपरांत तांची नांवां जिविताच्या बुकार बरयचें पडटलें म्हणजे चिंताप कोणाक आसा. बापाक पयलेंच आसा. ताजें योजन पळया. ताजें योजन पळया. संवसाराच्या आरंभ आदींच ताजें योजन. पृथ्वेची बुन्याद घालच्या आदींच ताजें योजन. पुताक धाडच्या पयलेंच ताजें योजन आसा. कित्याक मनीस चुकोवन पडटलो. म्हज्या पुताची तांकां गरज पडटली. 1 Peter chapter 1:20 आयका. थंयसरी म्हणटा पळया, पावलो कशें आमच्या उगडासा काडटा पळया. पेद्रूचें पयलें पत्र 21 वळ वाच. संसाराचे स्थापने आदींच, संसाराच्या स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो, देवान ताका विसलो. आणि या शेवटींच्या काळार तुमचे पासोत ताका उकडापो केलो. आता तुज्या आनी म्हज्या पातकाची बली जावन सरस्परात देवान ताच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक विंचलो केदाळा. संसाराच्या स्थापने आदींच, आमकां रसच्या आदींच. तुका रसच्या आदींच तूं चुकोवन पडटा म्हणून कोणाक कळीत आसा. पळया न्ही, त्या देवा मुखार कोण आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. त्या सरस्परा मुखार कोण आसा. तुवें बरें करच्या पयलेंच तूं बरें करता म्हण ताका कळीत आसा. तुवें पाता करच्या पयलेंच तूं पाताक करता म्हण ताका कळीत आसा. देखून आपल्या पुताक ताणें पृथ्वेच्या आरंभा आदींच विंचून दवरला. बली जावन. आज आमी थोडी सांगता न्ही की देवान म्हज्या खातीर कितें केलां.
देवान म्हाका कितें दिलां. आज थोडो लोक आसा संवसारान सांगतलो आमी सांगता की केदाळ्यार ताजें योजन कितें ताजें कार्य कितें कशी तुका आनी म्हाका ताणें बाचावी दिला म्हणून कळीत जाल्या उपरांत आमी सांगतले की ना ताणें ताजें सगळें दिलां सर्वस्व दिलां. तशें तुवें आनी हांवें कितें दिवंक सगळें दिवंक आसा सर्वस्व दिवंक आसा. आमी तें कंतार म्हणटा न्ही सर्वस्वां दिता सर्वस्वां दिता सगळोच म्हाका सडवणदाराक हांव समर्पिता सर्वस्वां दिता सर्वस्वां दिता सगळोच म्हाका सडवणदाराक हांव आतां आयका तुका रसच्या आदींच ताज्या पुताक बली दिवंक तुजे खातीर तयार केला जाल्यार एक दीस तुका आपत्यांत रेतेरी दिवंक जायना गी एक दीस ताका महिमा दिवंक जायना गी तुज्या खंयच्याय फळांतलो प्रथम वांटो ताज्या महिमे खातीर दिवंक जायना गी ताज्या सेवा आमी करूंक जायना गी ताज्या मोगात आमी जिवंक जायना गी ताजो त्याग पळया बापाचो मोग पळया तुजो आनी म्हजो ताणें कितलो केला म्हणून. हें योजन तुजें देवाचें योजन तुजें आनी म्हजो आणखी मोग आमता तुका आनी म्हाका तें भद्र करता मोगाळ भावा भयणीनो आणखी सेवा चडयता त्याग चडयता आणखी आमचो वावर ताजें थंय चडयता. हीं उतरां ओडोल हांवें एक उतार सांगलें परत्यान तुमच्या उगडासाक हाडटा. एका मनशा लागीं बरी भलायकी आसा काम आसा बिजनेस आसा शिकाप आसा ग्रेस्तकाय आसा सगळें आसा वय मू पूण ती ग्रेस्तकाय ह्या देवाच्या राज्याच्या सुवार्थेक ह्या देवाच्या राज परगट करूंक आदार जायना जाल्यार तो मनीस देवाच्या योजनांत ना म्हणलें वय मू. आमी आयकुया न्यायकर्ताचो बूक अवस्वर 5:23 वळयका बुक ऑफ जस्टीस चॅप्टर 5:23 कितें म्हणटा आमी आयकुया. थंयसर एका शहरा विशयान सांगता पळया देव मेरोजाचेर शिराप घाला. मेरोज म्हणजे शहर ते मेरोजाचेर शिराप घाला म्हणलें सर्वेस्पुराच्या दुतान तेंच्या निवास्यांचेर शिराप घाला. पळया त्या मेरोज शहराचेर शिराप घाला थंय कोण लोक जी येता त्या लोकांचेर शिराप घाला शिराप घाला. परत्यान सांगता शिराप घाला कित्याक ते सर्वेस्पुराचे कुमकेक आयले ना. ते शहर सरस्वराच्या कुमकेक आयले ना. जुजारी कशे सर्वेस्पुराच्या आदाराक ते आयले ना. पळया हें घडीत कितें म्हण तुमकां कळीत आसा वय मू. त्या काळार त्या देशांत गिदियोन म्हणटलो एकलो देवाचो विश्वासी भक्त जी येतलो वय मू. ह्या गिदियोना मुखांतर देवाचें एक योजन आसलें वय मू. तें योजन कितें गे म्हळ्यार तुमी जाणा आसात जायते लूटमार लोक परदेशी तांकां कितें करतले लुटतले. तांची ग्रेस्तकाय तांचे गोव कितें धानी आसा तांदूळ आसा तें पुरा कितें करतले लुटून व्हरतले. देखून हो एक विश्वासी मनीस पळयता गिदियोन ह्यो कोण देवा मुखार विश्वासी आनी ताजे मात्र न्ही हेरांचे वस्तू राखूंक तो बारी प्रयत्न करतलो. हें देव पळयता ताजें तें असलें एक बरेंपण पळोवन गिदियोनाक तो विंचून काडटा. त्या लोकां विरोध त्या राष्ट्रा विरोध ताणें झुजाजे आनी म्हज्या परजेक ताजे तावन आदार मेळाजे म्हणून. ते दाळा देव ताजे सांगता हेर लोकांक उलो दिता अळे ताजे सांगता वसा ताजे सांगता झुजा ताका आदार दिया म्हणून. हांगा कितें जाता की म्हणल्यार मेरोजा म्हणचो एक गांव आसा थंय तो लोकय आसा तांचे लागीं जायती ग्रेस्तकाय आसा पूण देवाच्या झुजाक ती ग्रेस्तकाय ते आदार दिवंक वसनात त्या दुडवाचो उपयोग करिनात. आनी त्या दाळा देव म्हणटा असल्या राष्ट्राचेर असल्या लोकांचेर शिराप घाला शिराप घाला शिराप घाला कित्याक ती ग्रेस्तकाय म्हजे राज परगट करूंक उपकाराक पडोना म्हणून. देखून एक धनी आसा ग्रेस्तकाय आसा सगळें आसुल्लो आसा ताजी ग्रेस्तकाय देवाच्या राज्याक उपकाराक पडना जाल्यार हांगा देवाचें उतर म्हणटा तो मनीस तो भाव ती भयण देवाच्या योजनांत ना. आज तुवें आनी हांवें ह्या देवाच्या योजनांत भरती जायची जाल्यार तुवें करचें हर एक काम ह्या आशा ह्या चिंता ते देवाच्या राजा खातीर आसूंक जाय. आमी केदाळा कितें करतना आमची भुरगीं गी पती गी पतीन गी कुटाम गी न्ही मोगाळ भाबडीनो तूं देवाच्या राजा खातीर योजन घाल बाकी सगळें देव पळयतलो तो आदार दितलो. पयलें सोदा देवाचें राज आनी ताची खुशी उपरांतले सर्व वस्तू देव तो तुका आनी म्हाका हें एंड्रूचें न्हय हें सोम्यांचें उतर ऐका.
मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 हे म्हजें उतार न्हय, हे जिव्या देवाचें सच्चा परमेश्वर का हे वाक्य आहे. जिव्या देवाचें हे उतर. तुजी ग्रेस काय तुजी देणी ताज्या राजा खातीर उपयोग करतना तुज्या राजा कितें गरज आसा तुजी कुशी तो करता म्हणटा थंयसर. देखून सोदा तुम्ही पहिले देवाचे सदां तुमी पयलें देवाचें राज आणि ताची खुशी आणि ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. कितें आमकां ह्या संवसारांत ताणें जायतें दिलां तें देवाच्या राजा खातीर उपयोग करतना आमी ताज्या योजनांत आसा आनी आमच्या खातीर तो योजन घालता. ह्या एंड्रूचे कुटुंब कशें राखाजे, ह्या भाव भयणींची कुटुंबां हांवें कशें राखाजे, तांची विघ्नां हांवें कशें आडयजे, तांची पिडा शिडा हांवें कशें काम करीजे, रावन दवरजे, हें योजन कोण घालता? तूं देवाच्या राज्यांत सेवक जावन भरती जाताना तो तुज्या योजनांत भरती जाता. जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां, तूं म्हजें काम कर, हांव सोम्यांचो उलो मोगाळ भावा भयण्यानो. तांकां मात्र न्हय, आमकां हर एकल्यांक हो उलो. तूं म्हजें काम कर, हांव तुजो काम करता. तूं म्हजो मोग कर, हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजें राज परगट कर, हांव तुजें राज परगट करता. पळय आतां सगळ्याक कितें तुमी जॉयंट करता आसा. तूं म्हजें घर बांद, हांव तुजें घर बांदता. तूं म्हाका परगट कर, हांव तुका परगट करता. तूं म्हाका उंचो बार, हांव तुका उंचो बारता. आतां तुमी जॉयंट करनात आसा. तूं कितें ताज्या खातीर करताय? तो ताज्या खातीर, तो आमच्या खातीर करतलो. ताज्या योजनांत तो तुका आनी म्हाका भरती करतलो. मातेवाचो वांजेला वसवर 6 वळयका. मॅथ्यू चॅप्टर 6:10 कितें म्हणलें सोम्यान? पवित्र जावं तुजें नांव, तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं. पळया न्ही, आतां संवसारांत आमची खुशी आसा गी ना? जायती खुशी आसा वय मू. आमी हॉटेल सांगलें न्ही गी, लग्न जायची वेळार जावं ना, भुरगें जल्माचें आसलें जल्मोंक ना, घर बांदूंक आसलें बांदूं ना, एज्युकेशन जालां पूण काम मेळो ना जाल्यार तुजी खुशी करिनासतना तूं ताजी खुशी करताय जाल्यार तो तुज्या खातीर योजन घालतलो. कश्ट आसा, पिडा आसा, दगदणी आसा, दुबळगी आसा जाल्यार तूं तुजी खुशी करची सोडन तूं ताज्या कुशेंत ताजी खुशी करूंक पळयताय जाल्यार तूं देवाच्या योजनांत भरती जातलोय. तूं देवाच्या योजनांत भरती जातली. आनी कितें तुमच्या खातीर जाय पळय तें योजन कोण घालता? तुमी ताजें योजन घाला, तो तुमचें योजन घालता. आज हांवें ताजें योजन घालां, ताणें म्हज्या खातीर अशें योजन घालां न्ही आनी 1000 वर्सां जियेल्यार हांवें तें करच्या बरी ना म्हज्या वरवीं. तसलें योजन ताणें म्हज्या खातीर घालां. म्हजें लेगीत साध्य म्हणलेलें काम म्हज्या कुटुंबाचें, म्हज्या भुरग्याचें, म्हज्या पिडेचें दर खंयचें दर म्हाका आज निश्चिंतांव आसा. कित्याक हांव ताजे विशयान चिंता, तो तुजे विशयान चिंतलो. तूं ताजी खुशी कर, तो तुजी खुशी करतलो. न्ही देवाची योजनांत ह्या बायबलांत बरें बरें धाकले आसात. देवाचें योजन देव अशें घालता न्ही. तुमी हांगा वाचचें नाका. जुवांचो वांजेल अवस्वर 12 वळी 1-9 बरोवन घेया, घरा वचून वाचा. थंय कुर्डो आसा वय मू, एक कुड्डो जल्मांत आणून ताका दिश्ट ना वय मू. जेजू लागीं जायतो लोक साबार जाण येवन विचारतात, सोम्या वो कुड्डो कित्याक, वो कुर्डो जावन कोणाचे पाताक? ताजे पाताक गी, ताज्या आवय बापायच्या पाताक गी म्हणून विचारता वय मू. ते जाल्यार जेजू कितें म्हणटा? कोणायचे पाताक कारण न्हय, हाज्या वरवीं देवाक महिमा जायची म्हणटा वय मू. आनी उपरांत ती कशी महिमा जाली म्हूण तुमी पळयल्यार मोगाळ भावा भयणीनो पळया. वो कुड्डो जाल्ल्या वरवीं हाका पयलो कोण मेळटा? जेजू मेळटा. जेजू मेळटा. जेजू मेळटना कितें करता? ताच्या कुर्ड्यापणाची दिश्ट दिता कितें ना? ताका दिश्ट मेळ्ळी. ताका दिश्ट मेळ्ळ्या उपरांत त्या शहरांत आसलेल्या कितल्या लोकांक आत्मीक दिश्ट मेळ्ळी तुमी जाणात गी? कितलो लोक हें कार्य पळोवन सोम्याक सत मानलो तुमी जाणात गी? सगळ्या गांवचो लोक हें कार्य पळोवन सत मानता. आतां कुर्डो जाताना ह्या कुटुंबाक आवय बापायक इल्ले बेजार जावंक पुरो वय मू. वो कित्याक कुड्डो जावन जल्मालो गी म्हूण. पूण देवाचें योजन पळया, त्या कुर्ड्यापणा वरवीं सगळ्या गांवच्या लोकांक आत्मीक दिश्ट दिवचें देवाचें योजन जावन आसलें. ताज्या कुर्ड्यापणा वरवीं तो सोम्याक वळखलो, सोमी ताका मेळ्ळो. मात न्ही, सगळ्या गांवचो लोक सोम्याची स्तुती करूंक पावलो. होच जेजू क्रिस्त खरो देव म्हूण ते वळखले. आतां एक एक पटी पळय आमच्या कुटुंबांत मोगाची मनशां अंतरतात वय मू. आतां अंतरतना आमकां दूख जाता की जायना? जाता. ह्या वेळार दूख. पूण देवाचें योजन कितें जाणात गी? ह्या खोट्या संवसाराक तुका नाश करना, देवा थंय परत्यान सासणीक जिविताक उठोवचें योजन, त्या जाल्यार तुका खुशी आसा गी ना? हांगा तुका आनी म्हाका हांगा मार घालचें कित्याक गी म्हळ्यार थंय उठोवंक आसा. देखून मारतना आमकां मरतना आमकां दुखता वय, पूण ताचें योजन पळया. तुका आनी म्हाका नाश करचें योजन न्हय, ताजें थंय सासणाक जिवीत जियोवचें योजन. तुमी जेजू क्रिस्त हाका व्हडली साक्ष जेजू क्रिस्तचो जावन आसा वय मू. आतां जेजू क्रिस्त
देव मनीस जावन आयिल्लो ह्या संवसारांत 30 वर्सां जियेलो सुवार्ता प्रगट केली निमाणे मरण पावलो वय मोरतना लोकांक त्या स्त्रियांक शिसांक दूख भोगलें की संतोष भोगलो दूख भोगलो वय सोम्या स्त्रियो पुराय रडल्यो शीस रडले दुकान भरले म्हणटा त्या वेळार दूख खंत बेजाराय पूण देवाचें योजन कितें तिसऱ्या दिसा ताका जीवन तुटोवचें जीवन तुटयल्या उपरांत सगळ्या संवसाराच्या लोकांक ताजें तें जिवितान भरचें आतां सांगा देवाचें योजन बरें गिपाड तेका हांगा धाण्य मारिल्लें योजन बऱ्याक गिपाडाक कितल्या बऱ्याक पळया जाकोब आसलो वय जाकोबाचे कितले पूत आसले 12 पूत वय 11 एक आनी एकलो एक कोण तो जुजे आतां जुजे विशयान दोगांचें योजन आसलें दोगांचें 11 भावांनी एक योजन घाल्लें कसलें योजन तें ताका कान सोडचें देवाचें योजन कितें ताका व्हडलो अधिकारी आनी राही करचें वय आतां तुमी सांगा त्या 11 भावांचें योजन पूर्ण जालें की देवाचें योजन पूर्ण जालें ऐकव्या उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 40 आनी 1 ओळ आमी वाचया जेनेसीस चॅप्टर 41 वर्स 41 आनी फुडें उलोवन फाराव्यान म्हळें आबले हांव तुका सगळ्या इजिप्ताचो अधिकारी करता कितें करता अधिकारी म्हळ्यार सगळ्या इजिप्ताचो गव्हर्नर केलो ताका कोणाक 11 जाणां भावाचें योजन ताका लगड काडचें आसलें वय देवाचें योजन ताका अधिकार अथॉरिटी दिवचें आसलें कोणाचें योजन पूर्ण जालें पळया ह्या मोइजे थावन मागीर जुजे थावन जुजेक एकल्यान सरेस्परा देवान बचाव केले वय ह्या जुजे मुखांतर 11 जाण भावी बचाव जाले ताजो बापाय बचाव जालो ताजे सगळे कुटामी बचाव जाले उपरांत सगळी इज्रायल परजाय बचाव जाली वय आनी त्याच इज्रायल परजेतान ओबेद आयलो जेस्से आयलो दावीद आयलो सलमावराय आयलो आनी त्या सलमावरायान जेजू क्रिस्त आयलो आनी ह्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर सगळ्या संवसाराक बचाव करचें देवाचें योजन कितलें व्हडलें पळया एकल्या मुखांतर देवाचें योजन पळया आज देवाचें योजन ह्या प्रकार आसा मोगाळ भावा भयण्यानो जें कितें तो भावार्थ्यांक करता सगळें बऱ्याक करता शिकोवन उडासासून पयलेचें उतार जेजूक जें कितें जालें तें बऱ्याक जालें आनी त्या कुड्ड्याक कितें जालें तें बऱ्याक जालें तुजें कश्ट आयले ते बऱ्याक आयले आज तुका आनी म्हाका कश्ट आसा ते कित्याक आयल्यात हें सतमाना तुजें थावन देवाक महिमा जावंक आसा तुजें थावन देवाचें राज प्रगट जावंक आसा तुवें जेजू सारकें जावन हे देवाचें राज मुखार व्हरूंक आसा त्या खातीर तुका आनी म्हाका ताणें आपोवणें दिलां मोगाळ भावा भयण्यानो त्या खातीर तुका आनी म्हाका आज आपोवणें दिलां हें आपोवणें जर स्विकार करताय जाल्यार आमी भिवची गरज रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 वाच ह्या योजनांत तूं देवाच्या राज्या विशयान चिंता ना देव तुजे खातीर योजन घालता आनी तूं कितें उलयताय मागीर आमी आयकुया रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना इतले सक्कड आमच्या दोळ्या उजीर आसा ह्यो संवसार आमी पळयता कितें जाता तें पळयता आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत जर देव आमचे पक्षेन आसा जर देवान तुजे खातीर एक योजन घाला जाल्यार तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा मोगाळ भावा भयणीनो जर देवाच्या योजनांत तूं फिक्स आसाय तर कोणाचें योजन तुज्या मुखार हांवें एक फावटी सांगलें न्ही की तें परत्यान सांगता जर सोम्यांचें योजन हांवें हांगा उबें रावन उलोवचें आसा जाल्यार म्हाका रावोंक कोणाचें न्ही जर सोम्यांचें योजन नासतना हांव हांगा उलोवचे प्रयत्न करता जाल्यार म्हज्या प्रयत्नांत रावोंक जावचें ना हें आमी हर एकल्यानी चिंतून पळयचें तूं ताज्या योजनांत आसतना तुका कोणेय काडूंक जायना हाज्या पयलें फादरजीन सांगूं ना गी ह्या हॉलाच्या उक्त्या वाण्या पयलें सांगलां की सांगूं ना कोणी सरस्परा विरोध रावतलो आसल्यार म्हाका पळोवंक आसा रावोन जिखतलो आसल्यार म्हाका पळोवंक आसा कोणी आसा गी कोणी आयला गी येतलो गी मुखार तातूंत 37 वाच तातूंत 37 वाच निमाणें 37 ह्या सर्वांती जाणे आमचो मोग केला ह्या सर्वांती जाणे तुजो आनी म्हजो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत सोडता संपूर्ण जैत पळया जैतांत 2 जैत आसात एक जैत आसा वय आनी एक कसलें जैत आसा एक जैत आसा आनी एक संपूर्ण जैत आसा संपूर्ण जैत तुका आनी म्हाका ताचो मोग करतना इल्लेशें जैत न्ही संपूर्ण जैत म्हळ्यार ताज्या बरी आमी संपूर्ण ते पावतले एक दीस तें जैत कित्याक इतले हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैमावर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतरळ जावं पातळ जावं कोणी जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्त आमच्या सुमयातय
आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचे ना. हांगा अर्थ एकच, जर ताणें तुज्या खातीर योजन घालां जाल्यार तें तुज्या बऱ्याक पडटलें. कोणेंय तें काडूंक, कोणेंय तें नाश करूंक. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या देवाच्या राज्यांत वावर करा आनी तुमी ताज्या योजनांत भरती जातल्यात आनी हें योजन कोणेंच काडूंक जावचें ना. तसलो भरवसो देवान तुका आनी म्हाका दिला. ह्या भरवसांत आमी थीर रावया आनी देवाचो पवित्रत्व आणखी आमकां पवित्र कर, ताज्या व्यक्तित्वांत संपूर्ण जैत जोडूंक फावो करून म्हण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन.